नमस्कार. आयच्या ग्राउंड झिरोक तुमकां सगळ्यांक येवकार. खुबशे विशय आसात पण म्हाका दिसता काल सावन जो विशय आमी नेटान लावन दवरला तो म्हळ्यार लोकायुक्त कायद्यांतल्या अमेंडमेंटांचो. आनी जसो फाटली खेपेक जेन्ना मनोहर पर्रीकारान कांय अमेंडमेंट्स हाडिल्ल्यो आनी सिवील सोसायटीन एक स्टँड घेतिल्लो कितें बरोबर कितें चूक, तसोच म्हाका घडये आज स्टँड घेवपाची गरज आसा. आमचे बरोबर आज आसात गोंयांतले नामनेचे आदवोगाद आनी राजकीय विश्लेशक क्लिओफातो कुतिन्हो. हे जाणून घेवपा खातीर की जेन्ना आमी सगळीं जाण सांगतात फाटली 48 वरां की देर इज अ प्रॉब्लेम एवरी डे वी नीड टू अंडरस्टँड अँड डिस्कस वॉट इज द प्रॉब्लेम. क्लिओफातो हांव सरळ तुमचे म्हऱ्यांत येता. ह्यो अमेंडमेंट्स जेन्ना तुमी पळयतात तुमकां कितें प्रॉब्लेम दिसता ह्या अमेंडमेंट्सां भितर आनी कितले डेंजरस दिसतात ह्यो अमेंडमेंट्स? They are extremely dangerous. Let us keep in mind that this Lokayukta existing in Goa is an act of 2002. It was passed at that time and the Central Home Ministry raised objections. That's why it was kept in cold storage. It was passed in 2011 at a time when there was clamor for Lokpal and Lokayuktas in the state. According to me, this Lokayukta Act as existing in the state of Goa is a toothless tiger. It is already toothless. It does not have provisions which an Act of 2011 required. And this toothless tiger is now sought to be diluted. According to me, the government is breaking the back of this toothless tiger. They are breaking the back because the toothless tiger has given some reports which the government has not liked. It has given them some adverse publicity. It is only to avoid this they are trying to break the back of this toothless tiger. I am saying this is a toothless tiger because in 2011 when the act was passed, according to me, it was realized that the Lokayukta in Karnataka was doing well. It was doing well because the Lokayukta had a prosecution wing, an investigation wing. The Lokayukta himself could investigate and prosecute public functionaries before the court. That is what was wanted. And in fact, in 2011, I remember, I was in the Law Commission and we were recommending to the government that this law is actually toothless. Bring in a law where the Lokayukta can directly prosecute public functionaries. I think that was required. In 2011 it was required. It is required today. Today what is happening is the Lokayukta is investigating, giving reports, and the government is throwing these reports in a dustbin. In fact, the Goa government is spending so much of money on this institution. It is not worth spending money on the existing Lokayukta. And if they are going to amend this further, according to me, Justice Rebello is right in saying that might as well wind up the institution. We are spending too much money. तुम्ही आता ही सेक्शन्स पळयली, एक्झिस्टिंग सेक्शन आणि प्रपोज्ड अमेंडमेंट. गोईंग सेक्शन बाय सेक्शन तुमकां किती प्रॉब्लेम्स दिश्टी पडटात? Section by section if I go, one thing that is very clear is you require sanction from a competent authority. That is one which is extremely dangerous because such sanctions are there in Prevention of Corruption Act where the governments do not sanction. One. Number sanction two, to do what? Just for general public. Sanction to do what? Sanction to investigate. According to me, it is extremely dangerous. Then you will find that even the Lokayukta's position is being brought down to a retired High Court judge. In 2002, when the amendment was, when the law was passed, even at that time, the Upa Lokayukta was a person who was a retired judge and a person qualified to be a judge. That was in 2002. And in 2021, they are telling us that they can't get a Chief Justice, they can't get a Supreme Court judge. According to me, the government is incompetent, inefficient in getting a judge here for the Lokayukta. They have not done serious work
they have not done any efforts in getting a proper Lokayukta for the state of Goa. Now, secondly, if you look at the next aspect on section by section, when they say that their Lokayukta cannot investigate matters which are taken under the Act, certain decisions are taken by public authorities under the Act. Like take the case of grant of, say, mining lease. It's an action under the Act. Take the case of grant of condonation of delay under the Mining Act. It's an action under the Act. Like this, if we go on saying almost all the functions are taken by the functionary under the Act. Like say the chief officer of a municipal council. He has certain statutory functions. He is functioning under the Act. The chief officer acts as the adjudicatory authority in number of matters. Now, if you say that you can't investigate a chief officer because he is functioning as an adjudicatory authority under the Act, according to me, the government wants to close every avenue possible of investigation against any public functionary. एक गजाल आसा ती म्हळ्यार डेफिनिशन ऑफ करप्शन आणि जाचेर भरपूर बोवाळय जाला. हाऊ डू यू लुक एट इट, दिस डायल्यूशन ऑफ डेफिनिशन ऑफ करप्शन? See, the dilution of definition of I will go a bit further. In fact, the very institution of Lokayukta, it started in the Scandinavian countries, and in England it started in 1967. It was supposed to deal with maladministration. In India, this maladministration included corruption. So according to me, these two areas of maladministration and corruption, every possible action should be within the sweep of a Lokayukta. And when they whittle down the definition of maladministration, when they bring down the definition, according to me, they are only taking a step in taking out away from the Lokayukta whatever the Lokayukta was doing. In fact, it is a very dangerous situation. एक आसा ते म्हळ्यार जाचेर हाजे पयलीं बोवाळ जाल्लो जे आमी कालय सांगिल्लें की मनोहर पर्रीकरान करपाचो प्रयत्न केल्लो की डीम्ड रिजेक्शन. जर 3 म्हयने सरकार त्या रिपोर्टाचेर जर बसून रावले, इट इज कन्सिडर्ड एज डीम्ड रिजेक्शन. जाचेर बोवाळ जालो 2012-2013 आणि मनोहर पर्रीकर हॅड टू वॉक बॅक अँड से की ओके 3 म्हयने जर सरकार बसून रावता, इट इज डीम्ड एक्सेप्टन्स. आणि बेजीक आयडिया अशी आशिल्ली की सरकारान जर रिजेक्ट करपा जाय आनी खंयचो रिपोर्ट भायर उडोवपाक जाय, आपले तोंडान सांगू दी. सो लोकां मुखार सरकाराच्या तकल्यां कितें आहा हें तरी येतलें. आज जेन्ना तुमी हे क्लॉज पळयतात, हो अमेंडमेंट पळयतात, तुमकां कितें दिसता? See, I am not also in favor of the existing provision, as I have told you in the beginning itself. According to me, in matters involving corruption, in matters involving a action taken by authority by accepting a bribe, this is an offense. And I believe that a Lokayukta need not make a report. Whether the government should accept it or not, I am not on that. I am saying that a Lokayukta must prosecute that officer in a court of law. You are So saying Lokayukta the existing section itself is a dilution. Absolutely. Absolutely. That is what I am saying. According to existing section is a dilution. Okay, if but existing section is a dilution, what happens with the proposed section? Absolutely. That is exactly the problem. That is what they want to do with this act. See, I thought that in 2021, they would strengthen the institution. They would not dilute it. I can't understand what the government wants to do. And look at the position. The CIC is not functioning right now. The Lokayukta is not functioning. And what accountability mechanism that we have. And in any case, with the existing law, for the past few years, we had a Lokayukta. He gave some reports. What happened to those reports? The government has rejected most of the reports. But then finally, it is the government which rejects. So I would not talk of this deemed rejection or rejection having any sense. I would say that in these areas, the Lokayukta must prosecute the person concerned in a matter which becomes an offense.
And in matters which is maladministration, where there is no offense, the Lokayukta must make a report to the governor. There is no question of the government accepting or not. अनेक सेक्शन जे आसा ते मागीर इन्व्हेस्टिगेशन विथ रिस्पेक्ट टू चीफ मिनिस्टर आणि काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स. Yes. ती अमेंडमेंट पळयतकीर व्हॉट इज युअर ओपिनियन? They want to shield the chief minister. In fact, I will tell you, in 2011, when Manohar Parrikar said that we have a law passed in 2002, which is a good law, the only good part of that law was the chief minister was within the sweep of that law. At that time, there was a discussion in the entire country whether the prime minister should be within the sweep of Lokpal. So at that time, Manohar Parrikar said, our law brings the chief minister within the sweep. And when the present government says that the chief minister, there should be a competent authority which shall first give the consent for investigation. According to me, the chief minister wants to take himself out of the provision of the Lokayukta. Oh, so just for the sake of clarity, who is a competent authority when it comes to the chief minister? Governor. See, it could be governor. Yeah. But there is another small area there. Yeah. It could happen that the governor acts on the aid and advice given by the Council of Ministers. Yeah, that was my next question. If the governor acts on the aid No, and no, no, advice no, no, no. given I by will the tell you Council of further. Ministers, who is a competent authority? Correct. Yeah. It could also happen Yeah. that the governor does not give consent because he does not been consented by the Council of Ministers. In that case, citizens may have to go to the court demanding that the governor gives consent. Now look at the amount of trouble a citizen has to face simply because he is telling the government that your government is not functioning properly, simply because finally we find that Lokayukta has two jobs. One is maladministration and corruption. Correct. If these two things are to be pointed out, and for pointing those things out, somebody has to go to the High Court to seek a sanction. According to me, it makes no sense. It makes no sense. Yeah. It makes no sense. Yeah. Cleofato, hold on there. Maka Lokik joined the amto chief reporter, and I believe that Lokik just met the chief minister, and he asked him this question regarding Lokayukta. Lokik, what did the chief minister tell you? And then we will go back to Cleofato. Hello? Yeah, Lokik, go ahead. किती सांगले chief minister? चीफ मिनिस्टराक मागीर दोन विशयाचे पयलो विषय सांगता तो हेजो लोकायुक्ताचो की लोकायुक्त तुम्ही वीक केले जे अमेंडमेंट्स हाडटा तुम्ही तितून लोकायुक्त वीक जाता अशें दिसना. जो डायरेक्ट प्रश्न आसलो तांकां तेन्ना तेंच्यांनी सांगले ना विषय आसलो जजीस मेळना हेचे लोकायुक्ताक कॅन्डिडेट मेळना सो ते खातीर हो अमेंडमेंट मागीर हांव तितून परत विचारलें ताका तुमी भितर आनीकूय अमेंडमेंट्स हाडल्या तितून असो अमेंडमेंट की खंयचो रिपोर्ट जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट करून वा हियरिंग कंप्लीट करून कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीक धाडटा तो रिपोर्ट पयलीं डीम एक्सेप्टेड आसलो जर तेजे कांय एक्शन जायना 3 म्हयन्या भितर तर तुमी हेच डीम एक्सेप्टेड काडून उडयलो ताका रिजेक्टेडूय करूं ना तेंच्यांनी डीम एक्सेप्टेड काडून उडयला सो तो तसोच होल्डार उरपाक शकता तितून तुमकां वीक जाता दिसना मागीर मातसो पॉज घेतला आनी म्हणपाक ना आपल्याक खंय काय तो वीक जाता असो दिसना म्हटल्यार ते चलपाक लागलें म्हाका फुडें आनी कांय विचारपाक मेळना तितून. या लोकीक आय विल कम बॅक टू यू. क्लिओफास बाब, यू एडमिट दिस चीफ मिनिस्टर म्हणटा की फक्त जज मेळना लोकायुक्ताच्या पदा खातीर म्हणून ह्यो अमेंडमेंट्स आयल्यात. मात जेन्ना तांकां बाकीच्या अमेंडमेंटा विशीं विचारतात ही इज सेइंग ना आपल्या दिसना दॅट दीज अमेंडमेंट्स आर वीकनिंग द इन्स्टिट्यूशन. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? I will react to this because by diluting the act, I don't think any judge with slight reputation, with little respect, will want to be part of this farce called Lokayukta in the state of Goa. See, finally, a judge also wants what he recommends to be followed up. And I don't think a reputed judge would take up such assignments where his word carries no weight. So I don't think, according to me, no judge would take up such positions with little respect. बट एक गजाल जर चीफ मिनिस्टर सांगता की जज मेळनात म्हणून ह्यो अमेंडमेंट्स हाडपाची पाळी आयली, ही गजाल तुमकां पडटा? ते म्हाका पडना, simply because
according to me, they have not told us when did they move to get a Chief Justice or a Supreme Court judge. What is the action taken by them? Whom did they approach? And when did they approach? There is nothing on the record, nothing in public domain. So I feel that the government is incompetent, that the government is inefficient in searching people, and in any case, they are using this excuse to see that they get some judge. Because what happens is, when you want a High Court judge, there could be a vast field which you can pick and choose. No doubt, the Chief Justice or somebody may have to recommend it, but then picking and choosing becomes easy because they may get a vast field to pick up. And as I am only repeating, respectable judges will not come to hate this institution. Cleofato, before I let you go, a simple question. तुम्ही म्हणतात जर even if government wanted more options to choose from, Yes. बाकीच्यो अमेंडमेंट्स हाडपाची गरज किती आशिल्ली? That is what you are saying. Absolutely. See, garaz nashilli, because finally this toothless tiger has been functioning. It has done no damage to the government except pointing out that the government is corrupt. Reputational And even damage. after Reputational this is- damage. reputational damage, even that reputational damage, they do not want to face maybe in the 2 years to come, because elections will be there in 2024. And in these 2 years, they do not want any such reputational damage. म्हाका दिसता खूप बरे तरेन क्लिओफातो बाबान सांगला, बट महत्वाची गजाल ही आसा की सद्याचे इन्स्टिट्यूशन ऑफ लोकायुक्ता वॉज अ टूथलेस टायगर. आता तो दांत नाशिल्लो वाघ पुसून इतलो त्रास जावपा लागलो, ताणें घास मारल्यार काय दांत लागनात, तरी आसतना ताजो इतलो त्रास जावपा लागलो की आता त्या वाघाचें माजर करपाचेर परिस्थिती पावला. म्हळ्यार त्या माजराक घेवनूय कितें करपाचें आनी तें माजर जावपाक कोणी जज तयार जातलो काय कितें हो प्रश्न. क्लिओफातो बाब, थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग विथ अस. Thank you. थँक्स अ लॉट. हांव थंयच्यान मुखार वता. लौकीक आसा आमचे बरोबर. लौकीक, वॉट आर दी अदर अपडेट्स, वॉट्स हॅपनिंग? येस, गो अहेड. एक ताचेर सोबिता इतलेच की गव्हर्मेंटाक न्हू जेन्ना 2012 जेन्ना एक्ट हाडलो पर्रीकर गव्हर्मेंटान, तेचे व्हडले कांय मदीं तशे व्हडले चेंजीस जावन आसले एक्टा भितर, पण हाली हाली सराक जे केसी येवपाक लागले फाटल्या 2-3 वर्सां, एक 7-8 वर्सां सेम कायद्यान चलतालो, सेम पावरान चलताले. जाल्यार तेन्ना पार्सेकराची मायनिंग केस, पार्सेकराचे स्ट्रिक्चर पास केले, दिलीप परोळेकराचे स्ट्रिक्चर्स पास केले, मागीर लेबर गेट ती केस गोवा फॉरवर्डान येयल्ली, मायकल लोबोचेर मध्ये स्ट्रिक्चर पास केले, इज नॉट फिट टू बी अ मिनिस्टर म्हणून. असल्यो ही सरकाराचेर येवपाक लागल्यो, असल्यो केसी सरकाराच्या आदार येवपाक लागल्यो. तितूंतल्यान एक वेळ अमेंडमेंट फुडें येयले आसूं शकता. आनी दुसरे, काल तुम्ही म्हटलेले पॉलिटिकल पार्टीचे, आता काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड रिएक्ट जाले हेचे की लोकायुक्ता वीक करपाक सोदता म्हणून. आता ह्या ऑपोजिशन जे आता रिएक्ट जाता तांकां परमूद एकूच चान्स जाता. एक बरी गजाल तेंच्यांनी एक बरी गजाल सांगपाचें म्हटल्यार की हे ऑर्डिनन्स काडून अमेंडमेंट्स जाता ते असेंब्लीन हाडटानी. असेंब्ली फुडें चान्स आहा ऑपोजिशनाक हे आडोवन दवरपाक, हेजेर फायट करपाक आनी हे अमेंडमेंट हे कशे प्रोटेक्ट करपाक जाय इंट्रस्ट ऑफ द पीपल, ते तांकां ते असेंब्लीन करपाक मेळटा, एक चान्स मेळटा असेंब्लीन. ते ऑर्डिनन्स नायिल्ले फक्त रेटिफाय करपाक, ते अमेंडमेंट्सूच असेंब्लीन जातले. दुसरे प्रमाणे सीएमाक मेळ्ळे दुसरे CEC, सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी, जी मोलेच्या 3 प्रोजेक्टाचेर सुप्रीम कोर्टान काडले आनी ते इन्स्पेक्शन कालच्यान स्टार्ट केलां. काल तेंच्यांनी मोले हायवे एक्सपान्शनाचेर पयले, आज तेंच्यांनी डबल ट्रॅकिंग पयले, ते स्वता स्पेशल ट्रेन करून कर्नाटकाच्यान गोंया येयले. आता ते हितून दूधसागर थंय ते एरियेन बी सगळे भोंवले, ते आसा ते फाल्यां ते तामनार प्रोजेक्टाचे हे करतले. तेजेर आमी सीएमाक थंय आमचो विवेक आहा तेंच्या बरोबर, तेजे पॉयंट्स आमकां कळटले, थंय स्पॉटार आहा तेंच्या बरोबर. दुसरे तेजे आमी सीएमाक विचारले जो कितें इम्पॅक्ट जावपाक शकता, म्हणून तेणी सांगलें कितें रिजल्ट आसतलो, ती कमिटी येवन गेले उपरांत ते आपल्याक खबर ना. बट म्हणटा तो आमचे अधिकारी सगळे कितें इनपूट दिवपाक जाय, स्टेटीक कितले गरज आहे प्रोजेक्टाचे, सगळे न्यूट्रल इनपूट कमिटीक दितले. लोकांनी तो म्हणटा फुडें सरोंक जाय जाल्यार तेंची कितें बाजू आहा ती कमिटी मुखार मांडच्यो, तांकां बरोवचें. आनी म्हटल्यार जर एनजीओ जर चड एनजीओ जर विशिश्ट एनजीओ जर इनवॉल्व उरले हितून, जाल्यार प्रॉब्लेम जावपाक शकता. आनी 2 वर्सां उपरांत म्हणटा जर लायटीचो जर इश्यू जावपाक लागलो, आनी खंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर इश्यू जावपाक लागलो, जाल्यार लोकांनी सरकाराच्या नांवान
शबय घालची न्हू की असले प्रोजेक्ट गेल्या उपरांत कित्याक जाता तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आनी लोकांनी सपोर्टान फुडें येवपाक जाय म्हटलें तेणी ते करता आसतना मेन्शन केले तेंच्यांनी मायनिंगाचो इश्यू एक विशिश्ट एनजीओक लागून कसो हें उरला पेंडींग उरला आनी कसो मायनिंग सुरू जावपाक शकना तेजे वयल्यान लोकांनी विचार करपाक जाय म्हटलें की हे प्रोजेक्ट आमकां इतले इम्पोर्टंट कोण ओपोज करता आनी कोण ताका हे लायता कोर्टा वटेन व्हरता ते कितलो प्रॉब्लेम जावपाक शकता हे कमेंट दिले तेणी तेजेर प्रमोद. थँक्स अ लॉट लौकीक. हांव थंयच्यान वता मकबुला म्हाऱ्याक पेडण्यां. मकबूल कितें आहा अपडेट व्हेरी क्विकली. सर पेडण्याचे अपडेट म्हटल्यार सर आयज वॅक्सिन दिवपाक आयल्या कमिटी हेल्थ सेंटर पार्शा हांगा 100 पैकी 57 कर्मचाऱ्यांक हे दिले वॅक्सिन दिलेले आसा सर. त्याच बरोबर उगवे हांगा जे राष्ट्रीय महामार्ग आसा थंयसर सामके रोड काबार जाल्लेले आसा आणि होणकुले पडून ते खूप ऍक्सिडेंट जावन कोणी खुबशे जाणां 2-3 जाणां मेल्लेले सुद्धा आसा सर. त्यातून खंय तरी लक्ष घालचे अशे लोकांची मागणी आसा आणि पेडणे आणि मांद्रे मतदारसंघात वॉटराचे खूप प्रॉब्लेम जाता सर. खंय मदीं येता मिनिस्टरान मातशें सांगल्या उपरांत पाणी सोडटा सर मागीर परत जैसे ते हेच प्रॉब्लेम जायत आसा सर. थँक्स अ लॉट मकबूल. हांव विवेका म्हऱ्या वता. विवेक प्रभू आमकां जॉयन जाता. तो आज सकाळी सावन जी सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी आयल्या जे 3 कॉन्ट्रोवर्शियल प्रोजेक्ट्स आसात तांचो नियाळ घेवपाक तांचे बरोबर आसा. विवेक कितें आहा अपडेट, कशें चल्लां निरीक्षण परीक्षण कितें? काल तेंच्यांनी रस्त्याची जे वायंडींग आशिल्ली तेजी सगळी पाहणी केली आणि आयज तेंच्यांनी तिनय घाटाच्यान स्पेशल ट्रेन करून आयले ते आणि तिनय घाट टू काल्या आणि काल्या टू कोलेम फूल जो डबल ट्रेकिंग आहा तेजी सगळी पाहणी केली तेंच्यांनी आणि आयज तेंच्यांनी आतां रेस्ट घेतला हांगा दूधसागर रिसॉर्टान. तो फाल्यां जो आसा तो तामनार प्रकल्प आणि हांगा वास्को जे कोल हेजे आहा थंय ते पाहणी करतले. पण आमी आतांच जेन्ना क्लाउड आल्वारेसाक जेन्ना मेळ्ळे तेजे म्हणणें आसा की जो रिपोर्ट आहा तो ते करतलेच पण तेंचो ओपोज हो तिनूय प्रोजेक्ट आसा कारण हांगा व्हड प्रमाणान जी झाडांची कत्तल जावपाची आसा आणि एक तेंच्यांनी दूधसागर जे ट्रॅक आसा तो तसो ट्रॅक दवरून दूधसागराचो फाटल्यानच्यान भुयारी मार्गांतल्यान तो एक ट्रॅक करपाचो तेंचो विचार चालू आसा डबल ट्रॅकिंगा खातीर. पण तो आतां कितपत सक्सेसफूल जातलो काय ना हेजेरूय तेंची चर्चा आसा आणि हो जो रिपोर्ट आसा तो सगळो फायनल जातलो असो ना कारण ज्यो तेंकां त्रुटी जर सापडल्या ते सगळे ते नोटींग करीत आसा आणि जी फूल टीम आसा हेजेर काम करपाक लागले आतां. सो त्या प्रमाणे हो मागीर रिपोर्ट जो आहा तो सुप्रीम कोर्टान वतलो आणि थंयच्यान मागीर कितें आहा ते फायनलायज जातले. पण परत एकदा सगळे जे एनजीओस आहा हे ग्रुप्स आहा गोंयचे तेंचो ह्या तिनूय प्रकल्पाक सामको कटर विरोध आसा अशें म्हणून आतांच आमकां गोवा फाउंडेशनाचे अध्यक्ष क्लाउड आल्वारेस हांणी सांगलें. थँक्स अ लॉट विवेक. हांव थंयच्यान मुखार वता. हांव वता बार्देजान. श्याम सुंदर फडते आसा आमचे बरोबर. श्याम कितें अपडेट? प्रमोद अपडेट दिता आसतना आयज 2-3 इश्यू आहा. तुका आयज बोडगेश्वराची जात्रा 26 तारीख वाडदीस आनी 27 तारीख जात्रा आणि त्या जात्रेक हेका लागून डेप्युटी कलेक्टर म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन देवस्थान कमिटी आणि बाकीचे हेंच्यांनी आयज इन्स्पेक्शन केले आणि गव्हर्नमेंटान व्हडली जात्रा साधारण 900 स्टॉल्स ह्या जात्रेक आसताले. 8 दीस जात्रा चलतली पूण ह्या वर्सा फक्त 75 स्टॉलांकूच तेंच्यांनी परमिशन दिला आणि त्या हितून आतां इन्स्पेक्शन तेजे चालू आसा हे केले आणि फुड्यान घेवन फुडें जे कोविडाचे हे सगळं घेवन हे करतलो जर सगळे जर हे करून पालन करून जर ती जात्रा हे करतलो जाल्यार आणि स्टॉलूय वाडोवंक दिवचे ना आणि बाकीचे जे जॉयंट व्हील बीन आसतले ते आसचे ना आणि परत जॉयंट मिटींग सोमार दीस आसतली. दुसरी नॉर्थ गोवा टॅक्सी ओनर्सांची मिटींग जाली, प्रेस कॉन्फरन्स जाली आणि सीएमा बरोबर त्यांची बसका जाली पयर आणि त्या हेतून तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि सीएमान सांगला आपणाक 8 दीस दिया म्हणून सांगला पूण तेंच्यांनी 14 दिसांचो टायम दिला. 14 दिसा भितर जर गोवा मायल्स आणि दुसरे ते एफ बेस्ड टॅक्सी ह्यो जर तेंच्यांनी स्क्रॅप करिना जाल्यार आमी फुडें कितें ते सरकाराक आमी दाखयतले असो इशारो तेंच्यांनी दिला. तिसरो सध्या कोविडाचें सिट्युएशन आहा आणि त्या हेतून मलेरिया डेंगू ह्या हेतून व्हडलेशे एक्टिविटीज जाल्ल्यो अशें दिसना. काल डेप्युटी कलेक्टरान बार्देशांतल्या सय PSC आणि अर्बन हेल्थ सेंटर जे म्हापशें आसा तेंचे
जॉईंट मिटींग घेतली वेक्टर बॉर्न्स डिसीजेचेर आणि आढावो घेतलो की मलेरिया हेचेर कशें कितें सिट्युएशन आसा तें. पूण सांगपाचें म्हणजे कोविडाच्या ह्या हेतून ते हे केल्लो कोणाचो लक्ष ना, कोण जोर येयलो आनी हे जालें ते सगळे कोविडाच्या हेतून जालें. तेतून मलेरियाचे कितले हे आहा पळय ते तितून कांय हेच जायना. दुसरे कोविडाचे एक्टिव्ह केसी म्हणटले जाल्यार आयज 246 आहा, भितर म्हापसा 37 आसा, काल कोलवाळे 22 आसा, शिवोले 42 आसात, हळदोण्या 33 आसात, कांदोले 46 आसा आणि पर्वरी 66 आसा. थँक्स अ लॉट श्याम. हांव थंयच्यान वास्को वता विक्रमा म्हऱ्यांक. विक्रम, कितें अपडेट? सर आता जशें आमी मेन टॉपिक उलयताले सीईसी कमिटी, खंय तरी सर सीईसी कमिटी फाल्यां चडशे म्हणजे जे प्रोजेक्ट सद्याक आसा इट इज बीन लिंक टू कोल आनी खंय वता थंय लोक म्हणटात की हे सगळे प्रोजेक्ट कोळशा लागून आयल्या. सो जे मेन हे आसा इज इन मोर्मुगांव पोर्ट आनी ताका लागून खंय तरी ही सीईसी कमिटी फाल्यां मोर्मुगांव पोर्टान येवपाची आसा. आनी हांगा जे वेगळे वेगळे एनजीओ आसा जे जे ओपोजिंग फॉर डबल ट्रॅकिंग आनी कोल हँडलिंग आणि कोल पोल्युशन नावाचे जे सगळे एनजीओ आसा तांच्यांनी खंय तरी एक म्हणजे तांचो एक प्रयत्न चालू आसा की ते सीईसी कमिटीक वचून पर्सनली मेळून इफ इट इज पॉसिबल तांकां ते एक्सप्लेन करूंक सोदता की गव्हर्नमेंट ऑन पेपर कितें दाखयता इन एक्चुअल रियलिटी कितें आसा आनी हाव थिंग्स आर म्हणजे जे तांचे इंट्रस्ट असो आसा की तांकां इवन पॉसिबल जाता जाल्यार सगळ्या लोकांच्या घरांनी वचून सिट्युएशन आसा तें दाखोवपाक. दुसरी गजाल म्हणटा ती सर जे वॅक्सिनेशन आमी उलयताले लास्ट टायम हांगा चिखले हॉस्पिटलान सर 100 वॅक्सिन आयिल्ली, फर्स्ट राउंड वॅक्सिनेशन जाल्लें आनी तेन्ना 70 लोकांक तांच्यांनी वॅक्सिन दिलेली. पूण जशें आमी गोंयांत आयकलें वेगळे कडेन की रिएक्शन जाता जावं लोकांक जोर बी येवपाक तशें हांगा कांय जावूं आनी दुसरो राउंड जो आसा तो वास्को फाल्यां चिखले हॉस्पिटलान फाल्यां जावपाचो आसा. थंय फाल्यां तांकां परती 100 वॅक्सिनां येवपाची आसा. पूण जे हेल्थ आसा ते दिस टायम दे विल बी ऑल्सो फ्रॉम दी वास्को अर्बन हेल्थ सेंटर आणि चितालेम हेल्थ सेंटर. आणि गजाल म्हणटा ती सर जे सद्याक म्युनिसिपालिटीन सद्याक सर आतां कितें जालां कावन्सील डिजॉल्व जाल्ल्याक एडमिनिस्ट्रेटर आसा पूण ते चीफ ऑफिसर आसा वास्कोच्या एरियेन ती खंय तरी म्हणजे हाजे पयलीं आतां 4 चीफ ऑफिसर जावन गेले. पयलीं आग्नेल फेर्नांडीस जालो, मागीर गौरी साकवाळकर जालो. आफ्टर गौरी साकवाळकर अरविंद बुगडे आयलो, ताच्या मागीर संतोष कुंडेकर आयलो आणि हे सगळे जे चीफ ऑफिसर आयले ते दे वर ओन्ली फॉर अ शॉर्ट टायम आणि द मोमेंट दे केम दे वेंट ऑन लीव. सो वास्कोन जायती जी म्हणटा ती आमी आता सद्याक तर जो कारभार तांकां ऑलरेडी चीफ ऑफिसर आग्नेल फेर्नांडीस जो मडगांव सांबाळटा तांकां दिल्लो आसा. पूण जे थोडे पर्सनल हियरिंग बी आसता जावं लोकांचे जे कितें इश्यू बरोबर. आसता आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी व्हेरी क्रुशल इशू. कारण अल्टिमेटली थंय तुका डेडिकेटेड फूल टायम चीफ ऑफिसर जाय जाल्यारूच लोकांची कामां जातली. या थँक्स अ लॉट विक्रम. म्हजो वेळ सारको सोंपला. हांव इतल्याचेर थांबता. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दीस ब्रॉडकास्ट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.